मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता जमे भाग्यवंत तोमास आपोस्तलाचे परभाचरण करनासा 12 जाणां आपोस्तलां पैकी तो एकलो जावन आसा गलिलिया गांवचो शिकपी तो जाल्यार जेजून ताका व्हरतें भाग फावो केले आपलो आपोस्तल जावचें तोमासा विशयांत आमकां चडती पुस्तकां वाचूं मेळना पूण आयच्या वांजलांत आमकां हें व्हरतें घडीत फावो जाल्लें आसा जेजू मरोन पुनर्जीवन सर्गा चडून गेल्या उपरांत आपोस्तल बियान घरा भितर मागणें करनासतले पुनर्जीवन जाल्यार जेजू तांकां दर्शन दिता ह्या वेळार तोमास तांच्या सांगाता नातलो हेर आशिसांनी आमी जेजू पळयलो ताचें दर्शन देखलें म्हूण सांगतस तोमास म्हणटा हांवें ताच्या हाताचे किळेचे गाय पळयले शिवाय ताच्या कडवळां म्हजो हात घायले शिवाय हांव ते पातयेवचो ना 8 दिसां उपरांत परत जेजू तांकां दिश्टी पडटा आनी ह्या वेळार तोमास थंय सांगाता आसलो तवळ जेजू तोमासा म्हणटा मुखार ये तुजो हात हाड म्हज्या कडवळांत घाल बेविस्वासी जायनाका बगर सतमान तवळ तोमास सरपडता आनी सांगता म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा ह्या उतरांनी आपलो संपूर्ण भावार्थ जेजू थंय तो दवरता जेजू ताका सांगता तोमासा तुवें पळयलें देखून तूं सतमानलोय पळयनासतना सतमानता ते कितले भागी वय आज आमी भाग्यवान तोमासाचें परभाचरण करतना आमी देवाक अर्गां दिवया भाग्यवान तोमास जेजू सर्गा चडून गेल्या उपरांत तो पर्शिया सिरिया गांव वचून घेवन सुवार्ता प्रगट करता तांच्या लोकांक क्रिस्ताची वळख करून दिता आनी उपरांत तो भारताक येता केरळांत येता सुवार्ता प्रगट करून घेवन थंय क्रिस्ताची वळख दिवन घेवन जायते जाणांक तो क्रिस्ती भावार्थ फावो करता उपरांत तो मद्रास म्हळ्यार गांवां येता आनी थंय सुवार्ता प्रगट करता थंय ताका जायती दगदणी भोगोवं मेळटा थंय ताका बाल्यांनी मान जिवेशी मारतात अशें भाग्यवान तोमास आपलें रगत वारोवन घेवन क्रिस्ता तशें पोय सभेक साख दिवन घेवन पोय सभा तो भळादीक करता ताणें भारताक आयले देखून ताणें क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट केल्ली देखून आज जायते जाणांक क्रिस्ताची वळख मेळ्ळा आनी क्रिस्तांव जावचें भाग फावो जाला ते देखून आमकां मेळ्ळो तो भावार्थ जेईच्या रक्ता वरवीं आनी मार्तिराच्या रक्ता वरवीं फावो जाला तर आज आमी भाग्यवान तोमासाचें परभाचरण करतना आमकां मेळ्ळो भावार्थ कितलो मोलादीक जावन आसा म्हणून आमी मानून घेवंक जाय आमकां मेळ्ळो तो भावार्थ आमी सांबाळूंक जाय आमच्या भावार्थ आमी ती रावूंक जाय भाग्यवान तोमासा बरी आमकां मेळ्ळो भावार्थ आमी हेरांक उतरां करण्यांनी प्रगटोवन क्रिस्ताची वळख आमी हेरांक करून दिवंक जाय तशें आमी जेच्या फाटलाव करतना थोडे फावटी आमी सवालां उदेतात थोडे दुबाव येतात आमी निराशे जावं नजो कसली सवालां आमी आसल्यार आनी कसले दुबाव आसल्यार आमी मागणें केल्यार जेसरशी आमी आयल्यार आनी विशेश करून ह्यो क्रिस्तांव भाग घेतल्यार जेजू आमच्या सगळ्या सवालां जबाब दिता आनी आमच्या सगळ्या दुबाव पयस करून आमचो भावार्थ तो थीर करता आनी आमकां तो फावो करता ताका जेजू म्हूण आनी आमचो सोडूनदार म्हूण आनी देव म्हणून मानून घेवच्याक ते देखून आमी मागणें करया देवाचें उतर आमी आयकुया क्रिस्तांव भाग घेवया तवळ कसल्या सवालांक आमच्या थंय आसले ताका सारकी जबाब जेजूतान आमकां मेळटा कसले दुबाव आसल्यार जेजू ते दुबाव पयस करून आमी ताका आमच्या सोम्यान आमचो देव म्हूण उलो मारूंक तो आमकां फावो करता ते देखून आज जेजू आमकां सर्वां भागी म्हूण आपोवन आसा आमी पळयनासतना जेजू सतमोन आसा ते देखून आमी संतोश पावया आमच्या भावार्थांत आमी ती रावया आनी जेजूक आमचो सोम्या आनी देव म्हणून घेवन असल्या भावार्थांत आमी जिवन होच भावार्थ आमी हेरांक प्रगटया तुमकां सर्वांक भाग्यवान तोमासाची बरी परभाव मागता.